येवकार आणि नमस्कार. आम्ही सध्या आसा शिरोडा मतदारसंघ विलेज पंचायत शिरोडा आणि प्लेस आसा ही भाटी, ज्या जाग्यार सार्वजनिक गणपती पुजता आणि तशेंच आउटपोस्ट आसा. हांगा कितें जालें, सकाळीं आमकां कॉल आयले हांगचे शिरोड्यांतल्यान की एक 5-6 जाणांनी कॉल केले की हांगा माती काडटा म्हणून. जेसीबी घातल्या, दोंगरा हात लायला, दोंगर कट करता, जेसीबी घातल्या आनी माती व्हरता म्हणून. पण जेन्ना आतां सध्या सायटीचे लोकेशनाचेर येयले जाल्यार जेसीबी ना आणि ट्रक ना. पण आमी इन्फॉर्म केल्ले आसा, टीसीपी इन्फॉर्म केल्ले आसा, टीसीपी येतले आनी रिपोर्ट करून ते स्टॉप करतले. पण खंय तरी आयज हे माती काडपाचे जे हें आसा, खंय तरी हे कोण पावरां आसा तेच बिंदास काडटा, तांकां भंय ना कोणाची. पण हेंके मिस्टेकी लागून प्रत्येक लोकांक त्रास जाता. नेचर डिस्टर्ब जालें. दोंगर इज म्हणल्यार आमी देवा भशेन मानता आनी देवूच तो, कित्याक आमकां उदक बाकीचे सगळे ते हितूंतल्यान मेळटा दोंगरांतल्यान. आयदर दोंगरां हात लायले जाल्यार आमी पळयलें फाटल्या दिसां जशें केरळा कितें जालां, इवन फाटल्या दिसां गोंया पसून कितले गर्मेन लोक मेल्ले आसा. कित्याक जे नेचर डिस्टर्ब जालें, कित्याक नेचर आमकां बॅक हार्म करतले, हे नेचराचो रूल आसा. सो आमी टीसीपी इन्फॉर्म केल्ले आसा. टीसीपी म्हाजोय नंबर दिलो, ते विचारी कोण उलयता. सो हांव म्हणलें शैलेश नायक सावथाचो पार्टीचो डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो, आनी सो तो म्हाका कॉन्टेक्ट करून ते येतले आनी हांगा रिपोर्ट काडून हे स्टॉप करतले. पण खंय जर अशें कितें वायट घडटा जाल्यार गांवच्या लोकांनी फुडाकार घेवपाचो. जशें म्हाका हांगची गांवच्या लोकांनी फोन केलो, शिरोड्या मतदारसंघाच्या लोकांनी फोन केलो म्हणून हें कळ्ळें. नाल्यार खंय तरी अशें इलिगली दोंगर कट करून हें खंय तरी सगळें नाटक करपाक सोदता. सो लोकां कडेन मागता फुडें सरा आनी कशें कितें वायट घडटा तेजे आवाज काडा. थँक्यू.